भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जोशवाच्या पुस्तकांत 23:7 आमकां अशें म्हणटा. मोगाचे न्हू जणेकल्याचो आमचो दीस एक आशिर्वादाचो जावं दी. देव तुमकां जणेकल्यांक राखून व्हरूं दी, सांबाळून व्हरूं दी. तुमी भायर भितर वता आसतना तसो देव आमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. बेसांवचो दीस आयचो जणेकल्याचो जावं दी. मोगाचे न्हू आज आमी देवाक अर्घ्य दिता आसतना आमचो देव आमच्या पक्षान आसा. उतार म्हणटा की जोशवा चॅप्टर 3:7 सर्वेस्पुरान जोशवाक म्हळें, सर्वेस्पुरान जोशवाक म्हळें, आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो. आज हांव तुका सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो. आनी ह्या वरवीं जसे हांव मोयचे सवे आसलो तशें तुजेय सवे आसा म्हूण सक्कड वळखून घेताली. जसे हांव मोयचे सवे आसलो सेम देव तुज्या सवे आसा म्हणून सक्कड वळखून घेताली. सक्कड वळखून घेताली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज महापुरबायचे उतार ह्या शनिवाराच्या दिसा आमी घेवन दीस आराम करता आसतना आमचो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर परत अनेक उतार म्हणटा की इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत प्रत्येक 2 बसवणी आमी आज उडास करूया. इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत दाविदाच्या पुता सलमान आपल्या राज्यांत आपली पदवी थीर केली. कित्याक सर्वेस्पो तसो देव ताच्या सवे असतो. 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 1:1 दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22:1 अशें म्हणटा की दाविदाच्या पुता सलमान आपल्या राज्यांत आपली पदवी थीर केली. कित्याक सर्वेस्पो ताचो देव ताच्या सवे असलो आनी ताणें ताका भोव वर्तो केलो. कोणा राय सलमावाक भोव वर्तो केलो, भोव वर्तो केलो. कित्याक देव सलमाव राया सांगत आसलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या भायर म्हज्यान आनी तुज्यान कांयच करूंक जायना. त्या खातीर हर एक दीस आमी देवा सांगाता जिवंक जाय, देवा सांगाता रावूंक जाय. कित्याक देव
आमकां सो तिसरी बसोवणी अशें म्हणटा जफानिया प्रवाद्या पुस्तकांत 23 वर्ड 18 आमकां अशें म्हणटा जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18 आमकां अशें म्हणटा की हांव तुजे निर्बाग पयस करतलो ताची लस तुका आनीक भोगोवंक पडची ना. तिसरी बसोवणी आज शनिवाराची अशें म्हणटा की तुजी लस आनी भोगोवंक तुका पडची ना, कित्याक तुजी लस हांव पयस करतलो, तुजी निर्बागपण हांव पयस करतलो. आता चवथी बसोवणी आमी आयकुया. इतिहासाच्या पयल्या पुस्तकांत फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 29 वर्स 25 सर्वेस्पुरान सलमांक सौर इस्रायलीच्या दोळ्या मुखार भोव वर्तो केलो. वर्तो म्हणटा इतिहासाच्या पयल्या पुस्तकांत फर्स्ट क्रोनिकल चॅप्टर 29 वर्स 25 म्हणटा की सर्वेस्पुरान सलमांक सौर इस्रायलीच्या दोळ्या मुखार भोव वर्तो केलो. ही हांवें 4 बसोवणी सांगली. ह्या 4 बसोवणेंत देवान वस उबारला, देवान वर्ते केला, देव तांच्या सांगात आसलो, देव तांच्या पक्षान आसलो. तर म्हज्या मोगाचे न्हू तांणी देवा थंय एक जावन रावली. सलमांव रायाचें जिवीत पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. पयले विचारता देवा लागीं तो सुम्या देवा म्हाका कांयच नाका, म्हाका एक जायची. तुवें ती पर्सां दिलाय, ही पर्सां सोलोन व्हरूंक म्हाका जाणवाय जाय, दुसरें कांयच नाका. म्हज्या बापाय दाविदा सांगत आसलो देव तूं जावन आसाय. पळय सलमावरायचे मागणे पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. ग्रेस काय विचार येत आसले, पयशे विचार येत आसले, लांब हांव विचार येत आसले, आनी कितें विचार येत आसले, जाय जाल्ले विचार येत आसले. सलमावराय कांयच विचारना. बापा देवा ही तुवें दिल्ली पर्सां आसा म्हज्या हातांत, ती सोलोन व्हरूंक म्हाका जाणवाय दी, दुसरें कांयच म्हाका नाका. एक सलमावरायचे मागणे देवाच्या दारा मुखार पावले आनी देव प्रत्यक्ष जाल्ल्या बरी देव सलमांक म्हणटा की वा तुवें कांयच विचारूं न्ही, पयशे ग्रेस काय धन दौलत आनी कितें कांयच विचार न्ही, सिंपल एक जाणवाय. तुवें कितेंय विचार येत आसलें हांव दिता आसलो, हांव तो देव. आज तुका अशी जाणवाय दिता की संवसारांत कोणाकी असली जाणवाय मेळची ना. पळय म्हज्या मुखार आमी जाल्यार कितें बरो विचारता आमी केदाळ म्हणून विचारला की केदाळ म्हणे म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा म्हयन्याच्या पयल्या शेनवारा सुम्या म्हजें कुटाम सोलोवंक म्हाका जाणवाय दी, सोंसणीकाय दी, पवित्रपण दी म्हूण केदाळ मागला गे. आमी केदाळ म्हणे हांवें मागला गे सकाळीं उठ्ठा आसतना सुम्या आज पवित्रपणान जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड, आज बागेवनपणान जियोंक म्हाका कृपा दी म्हूण मागला गे. जावं फ्रो जाल्यार आमी मागची गरज. सलमावराय म्हणटा न्ही की इतलेंच म्हणटा म्हाका कांयच नाका, एक विचारता म्हाका जाणवाय तुजी पर्सा म्हज्यान जायना. तुवें जाणवाय दिल्या, तुजी कृपा आसता, तुजी सकत आसता, तुजो बळवंत हात आसल्यार तुज्या पर्जे म्हाका मुखार व्हरूंक जाता. वय म्हज्या मोगाचे न्हू. ह्या 4 बसोवणेंत आमी हर एक बसोवणेंत आमी हें आयकता की देव आमच्या पक्षान आसा. तर म्हज्या मोगाचे न्हू सलमांव राय देवासान चिपकोन रावलो आनी म्हणा लागलो की ही तुजी पर्सां सोलोन व्हरू म्हाका जाणवायेचें देणें दी. कित्याक देवा थंय तो विस्वासी जावन आसलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू त्याच सुम्या ते हांवें आनी तुवें विस्वासी रावूंक जाय. खंयच्या पावंड्यार पावला म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, खंयच्या जाग्यार हांव आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही, हांव कितलो सुम्या ते गूण चिपकोन आसा म्हणलें ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. आज म्हजे काणीज सोम्याच्या मोगात कितें लाल्यो आशेवन आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट जावन आसा. एक घडी आमच्या दोळे धांप्या वळा आज मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आज आयचो दीस सोलोन व्हरूंक, हो जुलयाचो म्हयनो सोलोन व्हरूंक म्हाका सकतला पळय पडला पळय आदार दी, कृपा दी. तुज्या वोंदवण्याचो गुलाम जायनाका. उतार आमकां आपुरबायचे म्हणटा की तुज्या वोंदवण्याचो गुलाम जायनाका, त्या वोंदवण्यान शिरकोन पडनाका, कित्याक तुजो देव पवित्र. तशेंच आज म्हाका आनी तुका पवित्रपणाक तो देव आशेवन आसा. हांवें आनी तुवें पवित्र जायचें म्हणून त्या देवाची आशा आनी येवजण जावन आसा. मागया सिराक चॅप्टर 18 वर्स 30 म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकां 18 वर्स 30 म्हणटा की तुज्या वोंदवण्याचो गुलाम जायनाका बगर तुज्या लालवणेचें स्वयं सांबाळ. वर्स 30 आनी 1 म्हणटा की तूं तुज्यो वोंदवण्यो दादुशी करूंक सोदशी जाल्यार तूं तुज्या दुस्मानाक
केबडायची एक वस्तू जातलोय. परतून म्हणटा तूं तुजी वंदोण्यो दादूशी करूंक सोदशी जाल्यार तुजी वंदोण्यो दादूशी करूंक सोदशी जाल्यार तूं तुज्या दुस्मनाक केबडायची एक वस्तू जातलोय. तूं तुज्या दुस्मनाक केबडायची एक वस्तू जातलोय. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज माग्या सदाचो पवित्र आत्मो आमचे देवून येवं दी. सदाची सकत आमच्या जिवितान देवून येवं देवळा. तो पवित्र आत्मो पवित्रपणान चलोवन व्हरूंक पवित्र म्हाका आनी तुका आदार दिवं दी. तो पवित्र आत्मो देव भक्तीपणान जियोवन देव भिरांतीन जियोवंक आमकां आदार आनी बळ दिवं दी. तोच पवित्र आत्मो वायटा पाठ करून प्रत्येक अंतस्करणाचो ताळो आयकूंक आमचे काळीज आमचे मन तो पवित्र उक्तें करूं दी. तोच पवित्र आत्मो देवाच्या उतराचे मग्न जावन सताच्या वाट्यान चलो तो पवित्र म्हाका तो शिकोवन दी, आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. म्हणून सगळे आमचे दोळे धांपया. क्लोज युअर आयज. दोळे आमचे धांपया. सगळे सांगाता म्हणून देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवने म्हणून सगळे सांगाता म्हणून माग्या वेळार देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोन. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने आयचे दिसा तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या वायट वंदोण येता, वायट आशे येता, सांकळे येता, पातकां येता, पानकणी येता, बांदडता आमकां दिवा. हे पवित्र आत्म्या आमकां नितळ कर. आमची काळसां मोना उसवाडाय, आमची काळसां मोना उसवाड नितळ कर, आमकां निर्मळ कर. तुझ्या दैवी सत्यान आज आमकां भर. तुझी कृपेन आमकां आज भर. सगळ्या बनकणीत पातकां सांकळेता, पातकाच्या सुमयता, सगळें अस्कत कायता आमकां निवार, आमकां नितळ कर. आमकां सगळ्या समयता सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून तुज्याले परतून आनी परतून ह्या वेळा मागता सुम्या देवो. हालेलुया हालेलुया. चंद्रमार्यन मक्रांतला पूर्व चंद्रमार्यन क्रांतला. हालेलुया हालेलुया. सर्गीच्या मोगाळ बापा सगळो महिनो हो दीस आराम करूं. सर्गीच्या दैवी सत्तेच्या पवित्र आत्म्याक आज म्हज्या जिवितान धाड. सगळो महिनो म्हज्या कुटुंबाक समजून व्हरूंक प्रत्येक पवित्रपणान जियोवंक वायटा पाठ करूंक जाय आसली म्हाका कृपा बळ सकत लाभय. हे पवित्र आत्म्या सताच्या आत्म्या जाणवायच्या आत्म्या दैवीक आत्म्या देण्याच्या भंडारा म्हज्या जिवितान देवोने, म्हज्या जिवितान देवोने, म्हज्या जिवितान देवोने. सर्गीच्या मोगाळ पवित्र आत्म्या आज वायट वंदोण्याचो गुलाम जायनासतना प्रत्येक तरां आज तुजे थंय हांव चिपकोन रावूं. म्हजें काळीज म्हजें मौन तुजे थंय उक्तें करूं. सगळें वायटा पाठ करूं. सर्गीच्या पवित्र आत्म्या आज म्हजें जिवीत हे परिवर्तनाचें जावं दी. वायटा पाठ करचें जावं दी. दैवीक सत्यान भरलेलें जावं दी. सगळें सांगलेता पातकाच्या सवय येता आज सुटका आनी सडवण प्राप्त कर म्हणून ह्या सकाळीच्या वेळा आमी तुजेले परतून मागता. हालेलुया हालेलुया. We praise you, Jesus. Glorify your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. या सकाळीच्या वेळा उतार घेवया म्हज्या मुखाचेर. भोव अपुरबायेचे उतार या सकाळीच्या आमी घेवन आसा. जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तान 22:13 ओळ 30 आनी 4. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 34. उतार अशें म्हणटा की एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एक नवो उपादेश. जेजू म्हणटा हांव एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. 10 उपादेश तुमकां कळीत आसा. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता. एका मेकाचो मोग करा. फस्ट जेजू म्हणटा एका मेकाचो मोग करा. ह्या पुबायचे उतार एक बारीक कश्ट आमकां सगळे आमी करूंक शकता. विचारा एक म्हयनो जाली उपास करूंक शकता. विचारा जावं दिसाक 7 परी डिवायन मर्सी 7 पटी साम 121 जावं वर्ड ऑफ कितलेय विचारूंक शकता. कोर्टान केस केल्या भावाच्या विरुद्ध भयणीची राजी जावं आमच्यान जाता की
जाता गे कितले कष्ट आमकां मारता गे जायना कित्याक तांणी सांगले उतर आमच्या काळजांत लागला आमी सांगले उतर तांच्या काळजांत लागला सडनली केस कान उडोवंक जायना कृपा देवाची हर एक दिसा मागून घेवंक जाय मागूंक जावं कित्याक आमी मनशां अस्कत आमची अस्कत काय आमकां जायते बुडयते आसा त्या खातीर ह्या सनवाराच्या दिसा आमी मागूंक जाय सोम्याची कृपा आनी सगळं जेजू म्हणटा आपुरबेन एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता तसो जेजू परतून म्हणटा की माथ्या प्रमाणे शिपत आमी 7 वर्सां मागात तुमी घेतल्यात परतून जुवा प्रमाणे शिपत आमी 14 वर्सां म्हणटा की म्हजें जे कितेंय तुमी मागशात तें हांव तुमकां दितालो तसो जेजू म्हणटा परतून आमकां म्हज्या मोगाचेर एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा जसे हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा हांवें तुमचो मोग केलो ಈಗ पवित्र सक्रामेंता मुखार वचून 3 घंटे जेजू हांव तुजो मोग करता घरा घोव दुस्मानगी घरा बायल दुस्मानगी म्हज्या मोगाचेर आमचो मोग आमी कोणाक सांगता सोम्या हांव तुजो मोग करता हांगा सोमी क्लियरली म्हणटा की म्हणटा की प्रत्येक तरान एकामेकाचो मोग जसे हांवें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हाका कळीत आसा हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हजो मोग करता सगळे आमी देवाचो मोग करता सगळे आमी सोम्याचो मोग करता सगळे म्हणटा आय लव यू फादर आय लव यू जीसस आय लव यू होली स्पिरीट हर एक दिसा म्हणटा देवा हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता पवित्र आत्म्या हांव तुजो मोग करता हांगा जेजू क्लियरली आमकां अशें म्हणटा की जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा आज हांवें तुमचो मोग केला जॉन 3:16 म्हणटा की जुवा प्रमाणे शिकवार्ता 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशाक खातीर समर्पण दिला कित्याक देवान संवसाराचो मोग केलो जेजू संवसाराचो मोग केलो संवसाराचो जण एकल्याचो जेजून मोग केलो आज जसो जेजू म्हणटा हांवें तुमचो इतलो मोग केला गे जोसेफ हांवें इतलो तुजो मोग केला गे आजी बहीण कश्टात आसा ताच्या रागार आसा एक ल्हानशा 50 जाग्या खातीर एक ल्हानशा पयशाच्या वहिवाटा खातीर एक कितेंय फंक्शनान जाल्ल्या उतरा खातीर ते व्हड च्विंगा मावरी लांब करत दवरले जावं फुडें फंक्शन कितेंय घडलां फंक्शन जावन 6 म्हयने जाले 1 वर्स जालां आज घडलां कितेंय आणखी ते दन तुम्ही करगाते आसात म्हज्या भयणीन तशें सांगलें म्हज्या भावान अशें सांगलें त्या फंक्शनाक तशें सांगलें म्हाका मान दिवना म्हाका तो जागो दिवना म्हाका तो हुद्दो दिवना म्हाका जेवणाक आपोवना म्हाका साडी दिवना म्हाका पॅन्ट पीस दिवना म्हज्या मोगाचें ते जाले गेले ताचे भितर कितले कश्ट आयले तुमच्या जिवितांत कितले असमाधान आसा कितली इराण आसा ते पडून वचूना त्या दीस 7 म्हयन्या पयले फंक्शनां कितें जालां ते अजूनही दर आमी एकामेक उलयनासतना विंगड जावन देवाची महान कृपा उगडायते नांव गे म्हज्या मोगाचें एकडे चिंतून पळोवया आमी खंय पडटे आसा खंय सलवाते आसा पण जेजू आमचो मोग करता आमी जेजूचो मोग करता वय ताजे चड वाट्यान तो आमचो मोग करता आसा तो इतलेच म्हणटा की हांव तुमचो मोग करते आसा जसे तुमी एकामेकाचो मोग करा तुमी कितलो मोग करता म्हाका कळीत आसा म्हाका जाय आज तुमी आशिर्वाद जोड घेवचे म्हाका जाय आज देवस्थानाक खुशाल जावचे न्ही तुमी बेसांव जोड घेवचे म्हाका जाय तुमी बेसांव जोड घेवचे म्हाका जाय तुमी संतोषकायेची येवची म्हाका जाय तुमी कुटुंबां एक जावची म्हाका जाय तुमची काळजां मनां एक जाल्ली देवस्थानान संतोष भोगच्यात असली करणेन तुम्ही सांपडूंक नसो देवस्थान आज खुशाल आसा वाव कितली डिवायन मस्ती करतात पळय 30 आज पळय एका विंगड आसा 30 पळय बेबद्यापणांची येत आसा 30 पळय लैंगीक सवयांची येत आसा 30 पळय पथकां सांकळ्यांची एक पथक म्हज्या मोगाचेर आमकां सगळें डिस्ट्रॉय करता आसा देव काकुतार त्या खातीर हरीच कृपा मागा हांव कितली घडिता कितले टेस्टमनी आयकता पवित्र सक्रामेंता मुखार बसून मोरा प्रत्येक भितरली अस्कत सुटका जोड घेवन एक नितळ जिवीत जिवन एक उंचल्या हुद्द्यार पावले कितल्यांच्यो टेस्टमनी आसा म्हज्या मोगाचेर केदाळा तूं सोम्या मुखार बसताय सोम्या समोर बसताय
तो तुझ्या काळजा भितर अस्कत काय काणमोड येता तुज्यान जायना म्हज्यान जायना बश्या सोम्या आमकां जावं फुरो तो खंय इगर्ज मेळना येवकरिस्त मेळना जावं फुरो तो घरांतल्यान भायर वचूंक जायना थोड्या पारगांवांत आसा बसा अर्दे वर सोम्या आमकां बसा अर्दे वर सोम्या आमकां सोम्या हांव अस्कत म्हजे भितरली अस्कत काय काडून तुवेंच म्हाका आदार दिवचे तुवेंच म्हाका आदार दिवचे तो जेजू तुका आदार दितलो आनी अस्कत काय तो सुटका आनी सडवण लाभयतलो आमेन एकडी आमचे दोळ्यांत आमच्या मुखाचे मागया वळा मोगाळा बापा आयचो दीस आराम करता आसतना तुजी सकत आज मागता तुजी मजत आज हांव मागता सोम्या हो दीस आराम करचे जरा तुजी ससायाची म्हाका गरज आसा आज तुजो हांव मोग करता वय सोम्या जाल्यार हांव म्हज्या पेल्याचो मोग करिना म्हज्या शेजाराचो मोग करिना म्हज्या भाव भयणेचो जावं फुरो म्हज्या घोवाचो म्हज्या बायलेचो म्हज्या भुरग्यांचो आज हांव मोग करिना म्हज्या मायचो म्हज्या पायचो म्हज्या मावाचो सासू मायचो हांव मोग करिना आज कितें तरी सांगली उतर म्हज्या काळजान फापसालां म्हजें काळीज फापसालां आज तुज्या मोगांतल्यान म्हाका पयस वेचे संदर्भा म्हज्या जिवितांत आयला सोम्या ये म्हज्या काळजां तुजी कृपा म्हजेर वताय सोम्या तुज्या रक्तान म्हाका नितळ कर सोम्या आज वायटा पाट करून नवे जिवी जोड घेवंक आज म्हाका कृपा लाभय म्हजे भितरली थोडी अस्कत काय जायते प्रमाण बुडायते आसा म्हजे भितरली थोडी अस्कत काय म्हाका मुखार वचूंक दिना म्हजे भितरली थोडी अस्कत काय म्हजे वाटो ब्लॉक करून दवरला सोम्या आयजाया 45:2-3 तूं आमचो देव आमच्या मुखलान वेतालो बोलाय हर एक दिसा तूं आमच्या मुखलान वचून आसाय सोम्या हर एक दीस आमकां राखून उर सांबाळून उर वायटांत आमकां निवार पातकाच्या सुवयेंत पातका सांकळेंत आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त कर आशिर्वादांनी भर बेसांवांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परातून मागता आमेन मोगाचें न्हू एक आमची अस्कत काय आमकां मुखार वचनाशें आमच्या वाट्यो ब्लॉक करून दवरता तीस एक बेसांव देवाचे सगळे वाट्यो आमचे उक्ते करता त्या खातीर बेसांव इम्पॉर्टंट म्हज्या मोगाचें न्हू पातका सोन सोडया देव आमकां राखून उरूं दी देव आमकां चलोवन उरूं दी सगळ्या वायटांतल्यान तो आमकां निवारो दी आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात जानेवारीच्या 9, 10 आणि 11 तारखेर 3 दिसाचे विशेष कन्व्हेन्शन चिकमंगळूर DACCंत आसतले जानेवारीच्या 9 तारखेर आ लेडी ऑफ मर्सी चर्च सकलेशपूर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 6 वरां पर्यंत सॅटर्डेच्या दिसा सोनवारा जानेवारीच्या 10 तारखेर आ लेडी ऑफ विक्ट्रीज चर्च बाळे होन्नूर सकाळी 9 वरांतावन सांजे 5 वरां पर्यंत आणि तशेंच जानेवारीच्या 11 तारखेर 2 मांडवळ आसतले सकाळी 9 वरांतावन 5 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विक्ट्रीज चर्च बाळे होन्नूर ह्या सुवातेर आसतले आणि दनपारां 2 वरांतावन 8 वरां पर्यंत बाळा येशू ग्राउंड हांगासर रितीर आसतले सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आमी अनुभव करया तशेंच जानेवारीच्या 14, 15 आणि 16 तारखेर 3 दीस विशेष रितीर आसतले कार्मेल आश्रम कोटेश्वर कटकेरे ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश डिसोजा फादर रिचर्ड मेनेझस OCD आणि इतर कार्मेलीत याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले वेळ जावन आसा सांजे 4 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत येया व्हडा संख्यान येया तुमच्या कुटुंबा सांगाता सोम्याची दैवीक सकत आणि कृपा अनुभव करया जानेवारीच्या 18 तारखेतावन जानेवारीच्या 21 तारखे पर्यंत 4 दीस ताबोर आश्रम कल्याण ह्या सुवातेर कोंकणी रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले जण एकल्या भाव भयण्याक एक वत्तायचे आणि मोगाचे आपोणे जावन आसा येया 4 दीस सोम्या सांगात आमी खर्च करया सोम्याची दैवीक सकत आणि कृपा अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचेनो एप्रिलाच्या 10 तारखेतावन एप्रिलाच्या 20 तारखे पर्यंत होली लँड टूर आमी ऑर्गनायज केला हे आसतले इस्रायल जॉर्डन आणि इजिप्त हे 3 कंट्रीज आमी कवर करतले हांव जर तर ह्या होली लँड टुरान तुमकां भाग घेवंक आसा जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सॅप करा 9082662636 9082662636 ह्या नंबराचेर
होली लँड टुरा खातीर तुम्ही इसार येत. तशेंच म्हज्या मोगाचनो आज सांजेर 6 वरां तावन 9 वरां पर्यंत चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट चर्चाच्या हॉलांत एक स्पेशल एडोरेशन आमी आसा केला. कोणाय की बॉम्बेंत आसलेल्या भाव भयणाक भाग घेवंक आसा जाल्यार येया. 3 घंटो सोम्या सांगाता ह्या नव्या वर्सा आमी खर्च करया. सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. कुवेतावन एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक कशी येता. 4 वर्सां फाटी घर बांदूंक म्हणून 20 लाख रुपये लोन काडले. ते लोन न्हू फारीक जावचे बसत तिणें बऱ्यांतले बरें काम देवा लागीं मागून आसली. तेद्वा तिणें डिवा मसी पांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड कंटिन्युअसली रिपीट करनासले आनी दनपाराच्या आराधना वेळा आनी सकाळीचे मागणे कंटिन्युअसली मागून आसली. आतां तिचे घरचे सगळे लोन क्लियर जाला. येदे वोडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक कशी येता. तिच्या पुताक ॲक्सिडेंट जाल्ले. 1 हप्तो जाल्यारय तो मोतीर येवन येतलो. तेद्वा तिणें डिवा मसी पांगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड दीस रात म्हणल्या बरी कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा देवा लागीं भक्तीपणान मागून आसली. आपलो पूत वेगाचे वेगी गूण जावन दी म्हूण मागून आसली आनी आपल्या कुटुंबादारांक सगळ्यांक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगताली. आतां तिचो पूत बरो जाला. 1 म्हयनो जाल्यारय ताका मनशाची सळावळ एकल्याचे उडास जायनातले. तेद्वा तिणें परतून पिटिशन घालें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करनासली. आतां तिचो पूत बरो जाला. येदे वडा शॉप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. भयण धरतावन एकली भयण आपल्या बाप्पाची टेस्टमनी दिवंक कशी येता. तिच्या बाप्पाक मस्त हार्दान दूख आसले. कितले वाकात केल्यारय ते रामानातले. तेद्वा तिणें डिवा मसी पांगडा पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपाराच्या आराधना वेळा तिच्या बाप्पाचे हार्दाचे दूख वेगाचे वेगी गूण जावन दी म्हूण देवा लागीं रडून मागून आसली आनी आपल्या बाप्पाक दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून सांगता आसली. आतां तिचो बाप्पा बरो जाला. येदे वडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव ग्रेसी म्हणल्या भयणीची टेस्टमनी दिवंक कशी येता. तिका डिस्कचे प्रॉब्लेम जावन आसले. तिका उठूंक जायनातले, बसूंकय जायनातले आनी चलूंकय जायनातले. तेद्वा तेणें डिवा मसी पांगडा पिटिशन घाल्लें. थंय दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो आनी तिकाय दिवनासलो आनी दनपाराच्या आराधना वेळा भक्तीपणान देवा लागीं मागून आसलो. वेगाच्या वेगी ती गूण जावन दी म्हणून तो मागून आसलो. आतां ती बरी जाला. येदे वडा जॉब केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू.